that today's demolition drive was a drive that commenced 6 months back, and these stalls have been demolished, and they have re-put, which is contempt of the order, and that we are just restoring order to what was there previously. That's all. We made the people understand. Today they themselves have done. We have not done any demolition, but they themselves have removed the stalls. We don't know who they are, but we have told them to leave because this is government land. आमच्या एमएलएन सांगलेले आमकां सगळ्यांक एक एक शॉप दिता म्हणून म्हणजे कोणूच वचूंक तयार ना. सगळी भायल्या लोकांक दिल्या शॉपां आनी चलयतात ते आनी आमकां हांगा कांयच रेत ना गांववाल्या. कितली वर्सां जाली तूं चलयता हांगा? हांगासर म्हाजो चेडो इल्लो आसतना आमी हांगासर आसा आनी आमी पोट पडटा हांगा. हांवूय मोडलेलें आसा, म्हाजो घोवूय मोडलेलो आसा. पूण हांव कितें करतलें तें तुमी सांगचें आनी तुमी कितें तरी कायदो करून दिवचें आनी आमकां एक एक शॉप सगळ्यांक दिवचें अशें हांव मागता. 1 वर्स जावन गेलें. आमी कशी कोया पोट भरतलीं आसलीं म्हणून आमी परतून येवन लायले हांगासर. म्हाजो पांय मोडलेलो आसा, म्हाज्या कडेन कांयच जायना हांगासर. म्हणजे हांव बसता हांगासर, कोण भुरग्यां काम करतात म्हाजे तेजे हांव करता आनी खाता हांगासर. पूण कितें आतां कितें आमचें फुडलो वेव्हार कितें आमचो दिल्लीकाराकूच हाडून हांगा बसोवपाचें काय आमचें कितें करपाचें गांवच्या लोकांचें? ही फक्त हांकां लागून न्हू, कोण आमच्या गोंयकाराचें बरें करपाक न्हू. टोटली पळय आतां व्हाळ बांदला थंयसर गार्डन करता, तांकां हो रस्तो करपाक आनी हें वचपाक गरीबाच्या पोटार पांव दवरून. हेच्या फुडें हेंचे गरीब आतां ही हाडल्यान शाळा हेंच्या पोटा वयल्यान आतां फिरयतात ते.